Welcome back to Ingwa News. Roshan Redkar has resigned as a Sarpanch of Arpura Nagwa Panchayat after completing his term. The Panchayat will soon begin the process to elect his successor. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या आख्ख्या आरपुरा नागवेच्या लोकांक काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी हो जो म्हाजो कार्यकाळ आसलो एज अ सरपंच म्हाका सगळ्या लोकांनी पुरेपूर म्हाका सपोर्ट दिल्लो आहा. तसोच जितकी आमची डिपार्टमेंट्स आसा, गव्हर्मेंट ऑफिसां, सगळ्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केल्लो आसा. सगळे ऑफिसर्स म्हण, मागीर आमचो MLA म्हण, म्हाजे कलिग्स, म्हाजे डेप्युटी सरपंच, बाकीचे वॉर्ड मेंबर्स, सगळ्यांनी म्हाका फूल पाठिंबो दिल्लो आसा आनी बऱ्या भाशेन हांवें म्हाजे जो कार्यकाळ आसा जो म्हाका कळोकूच ना केन्ना स्टार्ट जालो आनी केन्ना सोंपलो पळय तो. थोड्या गोश्टींचेर आमी खंयसर चुकले आसूं शकता, कित्याक जे आमी प्लॅटफॉर्माचेर पळय आसले हांव थंयसर जे म्हाका कितें सारकें दिसतालें पळय त्याच डिसिजनाचेर हांव फर्म रावल्लो आसा. थोड्या गोश्टींचेर फॉर एग्जांपल आमचो पिटर डिसूजा, तेजे कडेन म्हाजे खंयसर ना खंयसर तरी आमचे ग्रामसभेक तू मे जाताली, पण खंयसर तरी तो आपले पॉयंट्स मांडटालो जे मे बी खंय तरी एक सायडीन खरें आसूं शकता, खरें एके सायडीन चुकोवंक शकता आमी. सो आमी दोगूय जाण पर्सनली आमी एकामेकाक बरे घट आहा, पण जे डेव्हलपमेंटाचेर कितें उलोवंक वता जाल्यार तो हय ना करून आमचे अशें आसतालें. पण केन्नाच आमी कोणाचेर अशें वायट हितून हें कांयच करूंक ना. आनी हांव लोकांकूय सांगूंक सोदता की ज्या भाशेन हांवें म्हाजें काम केलां, थोड्यांक मे बी तें दुखलां आसतलें, थोड्यांक बरें दिसलां आसतलें. सो हांव जेंकां कितें दुखलां जाल्यार हांव तांकां काळजांतसून माफी मागता आनी जें काम हांवें म्हाजेसून करूंक जालां तितकें हांवें म्हाजे कडसून पुरेपूर त्या खुर्चेक मान दिवन हांवें काम करपाचो प्रयत्न केल्लो.